बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलिटी याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 24 तारीख, अद्वेंतसो निमाणो दीस. ख्रिस्ता येण्याच्या 4थ्या हप्त्यासो शुक्रार. आज आम्ही सा आदेला एक राणी हिसो उडास आम्ही काढतो. सुमार 735 इस्वेन 735 इस्वेंत ती अंतरलेली जाऊन असा. तर आता आईच्या नियाळाक आईचे पहिले वाचप आम्ही ऐकूया. समवेल प्रवादीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. दावीद राय आपल्या रावळेरांत रावोंक लागलो आणि सुरेस्परान ताका भोंवतणीच्या सर दुस्मणातावन विशय दिलो तेन्ना रायान नातन प्रवादीक म्हळें, पळय, हांव देवदार रुकोडाच्या रावळेरांत जियेता, पूण देवाची सळ्या पेट एका तम्मांत रावता. नातनान रायाक जाप दिली, वस, तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजे सोवे आसा. पूण ते राती सर्वेस्पराचें उतर नातनाक आयलें, वस आनी म्हज्या सेवाक दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावोंक तूं घर बांदूंक सोदताय? देखून आतां म्हज्या सेवाक दाविदाक अशें सांग, दळबरांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तूं सरोवाच्या मैदानार बकऱ्या फाटल्यान वेतलोय तेन्ना हांवें तुका म्हजे परजे इस्रायेलाचो फुडारी करून थंयसो काडून हाडलो. तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांव तुजे सोवे आसलो आनी हांवें तुज्या सर दुस्मणाचो नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुषां नांवां बरी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध केलें. इस्रायल म्हज्या परजेक हांव एक जागो दितलो, हांव तिका थंय रोयतलो. ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हज्या परजे इस्रायेलाचेर न्याय करतांक नेमलें. त्या काळांतावन कोटे मनीस तांकां त्रास दिताले, तशें फुडें केन्नाय ते दिवचे नात. तुज्या सर दुस्मणांक पयस करून हांव तुका विशो दितलो. त्या भायर सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो. तो तुका आतां परगडटा. तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजां सोबे विशय घेतलोय तेन्ना तुजे संततींतलो, तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवटकी तीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तो गुन्यांव करीत जाल्यार मनीस वापरतात ते बडयेन आनी मनीस दितात त्या मारांनी हांव ताका शिक्षा लायतलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर रावतलें आनी तुजें सिंहासन ससनाक तगतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनी भयणी, आज आमी समवेलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप आयकले. दावीद राय एक व्हडल्या रावळेरांत जियेतालो.
तसो काळ एक बंगराळो काळ इस्रायल गांवांत. सगळें ताका आसलें एक विलासी जिवन. तेन्ना दावीद राय चिंता, आपूण इतले सोबीत रावल्यारान जियेता, पूण म्हजो देव एका तंबांत जियेता. तंब म्हळ्यार टेंटांत, सोल्ल्या पेट. देवाची सोल्ल्या पेट त्या तंबांत आसा. सोल्ल्या पेट सैनाई पर्वतान दिल्ले 10 उपादेश, देवान खुणा मारिफांत केल्ले मान्ना, असले पवित्र वस्तू आसली ती पेट. आनी जुदेवांक भोव पवित्र जावन आसली. आनी ती सोल्ल्या पेट तंबार आसा म्हणून दावीद राय सुटता आनी नातन प्रवादी कडेन तो म्हणटा आपणाक देवाक एक घर बांदी जाय म्हणून बगता. पूण नातन प्रवादी ताका आपली ओप्पिगे दिता. तो म्हणटा, तुका जाय तशें कर, कित्याक देव तुजे सांगत आसा म्हणून. पूण त्या राती नातन प्रवादीक देवाची उतरां अशीं येतात. देव एक सवाल दाविदाक इसारोंक नातन प्रवादी कडेन सांगता. म्हाका रावोंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? मनशान देवाक रावोंक घर बांदूंक जाता गे. दाविदाकच राय केल्लो, दुस्मानांतान निवारलो, भोव एक प्रसिद्ध राय संवसाराक दिल्लो देवान. तसल्या देवाक तूं देवाळ बांदताय गे. थोडे फाटी अधिकार, पयशे आनी नांव येताना आमी चिंताव आमकां सगळें करूंक शकता म्हणून. कोणाकी कंट्रोल करयेत, कोणाकी इन्फ्लुएन्स करयेत, कोणाचेरय आमचो अधिकार चलयत म्हणून. देवाकी मुठी भितर धरयेत म्हणून. असल्या एका आलोचनेक देव दाविदाक एक सवाल घालता. तूं एक घर म्हाका बांदूंक शकताय? तुवें मनशाकी घर, हांव तुका एक घराणें बांदतलो. तूं म्हाका घर बांदूंक सोदताय, पूण हांव तुका एक घराणें बांदतलो म्हणून देव म्हणटा. घराणें आनी घर हे दोन दुसरे दुसरे अर्थ आसचे शब्द. घर पत्राचें काटवण, पत्राचें सिमेंटीचें, तें आज आसा फाल्यां ना. एक भव्य देवाळ जेरुसलेमांत सोलोमन रायान उबारलें, पूण आज ना तें. आज केवल ताची वणून मात्र आसा, ताका वेलिंग वॉल म्हणटा हांव. हें भव्य देवाळ नास जालां. घर नास जाता. पत्राचें, सिमेंटीचें, रुखाचें खंयचेंय तें उरना. पूण देव दाविदाक म्हणटा, तूं घर बांदूंक शकताय जाल्यार हांव तुजें तें घराणें बांदूंक सोदतां. घराणें नास जायना. तुज्या संततींतावन एक मनीस उपजतलो आनी तो ससनाच्या ससनाक रसवडकी चलयतलो. तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें, तुजें राज सदांच स्थिर रावतलें. हें प्रवाद पूण मुखार येवच्या जेजू विशेंत, मेस्साया विशेंत देव करता. दाविदाच्या कुळयेंतावन सोडवणदार उपजतलो. मेस्साया येतलो. सगळ्या मनशा कुळाक तो सोडवण दितलो. ताचें राज केन्नाच थमना. ताचें राज केन्नाय थीर रावतलें. खंडीत तें राज राजकीय राज न्हय.
अधिकार नाही. बघा रे, ते एक आध्यात्मिक अजूनही आम्ही ते राज त्या राजा खातीर मागता, त्या राजा खातीर अत्रेकता आणि त्याच सोम्याचे जनान आमी फाल्यां आचरण करता. दावीद कुळयेंतावन तो जल्मलो. हें दाखयता क्रिस्मस म्हळ्यार देवान मनीस जावचें. आमच्या बरी तो जालो सरसंगतीनी. एका कुळयेन तो जल्मलो. एका कुटुंबान तो ल्हान व्हड जालो. एक भास तो उलयलो. एक धर्म ताणें उपदेश केलो. अशें तो आमच्या बरी सगळो मनीस जालो. आनी तो एका कुळयेंत दाविदाच्या कुळयेंत तो जल्मलो. दावीद देवाक घर बांदूंक शकता म्हणून तो चिंता, पूण देव ताका घराणें बांदूंक सोदता. जायते फावटी आमची प्लॅनां, आमची योजना तात्कालीक. दाविदान देवाक घर बांदूंक सोदल्या बरी, पूण देवाक आमच्या विशयांत आसची योजना तात्कालीक न्ही, शाश्वत. सस्नाक शांती दिवची मनशाक. जायते फावटी देवाची योजना आमी अर्थ करून काडिना. आमचीच तात्कालीक योजना देवा मुखार दवरनू तिंच जारी कर म्हणून आमी जायते फावटी जुजता. पूण देवाक आमच्या विशयांत शाश्वत योजना आसात. तो आमकां घर बांदिना, घराणें बांदता. घराणें जावन आसा शाश्वत बाळची एक विशय जावन आसा, एक योजना जावन आसा. मोगच्या भावांनो आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी आमच्या तात्कालीक संवसारांत अविनाशी वस्तूंचेर आशा करून ताचेरच रावळेरां बांदूंक आमी सोदल्यांत. आज विशेष रितीन आमी क्रिस्ताचो जल्म आचरण करूंक वेच्या ह्या घडये देवाची योजना काल्तिमान घालून, देवाची योजना स्विकार करून ताच्या प्रकार जिवंक जाय जाल्ली कृपा आमी विशेष रितीन जेजू लागीं आमी विचारया. तुमचे दोळे तुमी दांपा एक घडी. मोगळा बापा, हांव समर्पण करता सगळें म्हजें जिवीत तुज्या पांयां तळा. म्हजें योजन, म्हजीं चिंतनां, म्हजीं स्वप्नां जायते फावटी नश्वर ह्या संवसारांत आनी जायते फावटी स्वार्थान भरिल्लीं जावन आसात. ही सगळीं कानोडी सोम्या. तुजें नीज चिंतप, तुजें नीज योजन आनी तुजी नीज अभिलाशा म्हजे थंय म्हाका दाखय. आनी ती हांवें म्हज्या जिवितांत पोंताक पावोंक जाय जाल्ली कृपा म्हाका फावो कर. आमेन. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाखणतलो. संततेचे संततेक तुजें विश्वासीपण परगडतलो. तुजो मोग ससनाक बाळटा तसो तिरके लाय म्हूण हांव जाणा. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सिरगार तुवें घालून दवरल्याय. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गयानांनी वाखणतलो. हांवें विंचून काडलेल्या सोवे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवाकाक हांवें सपोत दिल्या. तुजी संतत ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदा बाळटा तसलें सिंहासन तुका दितलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गयानांनी वाखणतलो.
तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजें बचावेचें कडाप. सदां काळ तुका म्हजें बोळेपण दाखयतलो. म्हज्या सल्ल्यान हांव तुका विश्वासी रावतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदां काळ गोंयानी वाकणतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भाऊनो आणि बहिणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. आज तुमचे सुमेस्तांची नावी नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्या सांगता जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो हांव मोगान उडास काडटा. फादर वॉल्टर लोबो कर्मेलीत, ग्रेगरी पिंटो बांबिल बोंटवळ टाउन, शाल्विन जनीता डिसोजा दुबई टाउन, क्रिस्टन मेंडोन्सा मुद्रंगडी टाउन, ब्रायन नेल वास, एल्टन डिसोजा फेरार टाउन, ईथन डिसोजा कुलशेखर आता दुबई टाउन, जॉन मेंडोन्सा यूएस टाउन, लॅन्सी पिंटो बेळतंगडी टाउन, रॉबर्ट पिंटो मंगळूर टाउन, शेल्टन डिसोजा कॅलिफोर्निया टाउन, आयरिन डिसोजा कंजूर मार्ग मुंबई टाउन, लीना डेसा थाने मुंबई टाउन, लिन कॅरल मंगळूर टाउन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.